नमस्कार येवकार. गोवा टू नाईट सुयश गावणेकर. सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स. बेल्जियमासावन फॉरेन पोस्टा वरवीं पार्सलांनी भारतांत ड्रग्स हाडपी तिगांक मुंबय कस्टम्सांन धरले. दोग गोंयचे, एकलो आदल्या नगराध्यक्षाचो पूत. 63 लाखांचे ड्रग्स जप्त. राज्यांतल्या क्रायमाचो नियाळ घेवंक पुलीस अधिकाऱ्यांची बसका. चोरयो देंवतात. तोतिया पुलिसाच्या नांवार फेक कॉलर वाडले. बुडून मरणाक आळाबंद हाडपाचो पुलिसांचो यत्न. फिश फेस्ट, नॅशनल गेम्स हेर इव्हेंटांक लागून कांपालार 2.5 कोटी मोडून बांदिल्ली बेसबॉल सुविधा खेळा खात्याक कवळून दवरची पडली. खेळा मंत्र्याचो खुलासो. एक जुनासावन देशभर ड्रायव्हिंग लायसन्स RTO न्ही एक्रिडेटेड ड्रायव्हिंग सेंटरान दितली. गोंयांत 126 ड्रायव्हिंग स्कुलां, मात मोठे सेंटर ना. गोंयांत सध्या नेम लागू पडना. दिल्लीचो मुख्यमंत्री केजरीवालाक थाकायना. 2 जूनाक सरेंडर जावचोच पडटलो. अंतरीम जामीन वाडोवचो म्हणून केजरीवालान सुप्रीम कोर्टात केल्ली मागणी मारली. भायर केजरीवाल भितर. श्रमधाम आतां आयल्या. आमदार जावचे आदीं हांवें लोकांक घरां बांदून दिल्यात. केन्ना पब्लिसिटी करूं ना. तवडकार ढवळीकाराच्या प्रियोळ श्रमधामाचेर गोविंद उलयलो. गोंय बेळगांव हायवे 2 वरां ठप्प. बीजेपी कार्यकर्त्यांक टोल घेनासतना सोडटात म्हूण काँग्रेसवाल्यांनी गणेबैल टोल नाक्यात रस्तो आडायलो. लोकसभा वेंचणुकेचे मतमेजणेक यंत्रणा सज्ज. उत्तरेची आल्तिनार, दक्षिणेची दामोदर कॉलेजींत मतमेजणी 8 ते 9 राऊंड. दनपार मेरेन निकाल. मुख्य वेंचणूक अधिकारी वर्मा उलयलो. कंपन्यांनी ड्रायव्हरांची अल्कोहोल टेस्ट करची. ट्रॅफिक सेलाचे कंपन्यांक लेटर. IDC चेअरमॅनाचो GSIAचो निर्णयाक येवकार. बेल्जियमासावन फॉरेन पोस्टा वरवीं पार्सलांनी भारतांत ड्रग्स हाडपी तिगांक मुंबय कस्टम्सांन धरले. तातूंत 2 जाण गोंयकार. तातूंतलो एकलो दुबावीत खंय गोंयच्या एका माजी नगराध्यक्षाचो पूत. तांचे कडच्यान सुमार 63 लाख रुपयांचो 230 ग्राम MDA ड्रग्स जप्त केला. तांकां येरवाडा पुण्यासावन अटक केल्या. ते सध्या ज्युडिशियल कस्टडींत आसात. बेल्जियमसान विदेशी पोस्टा वरवीं पार्सलांतल्यान भारतांत ड्रग्स हाडपी तिग्यांक मुंबय कस्टमान धरल्या. तातूंतलो एकलो दुबावीत खंय गोंयच्या एका माजी नगराध्यक्षाचो पूत. ताच्या कडल्यान सुमार 63 लाख रुपयाचो 230 ग्राम MDA ड्रग्स जप्त जाला. ताका येरवाडा पुण्या सावन अटक केल्या. ते सध्या ज्युडिशियल कस्टडीत आसा. नमस्कार, हांव ओमकार फळारी आनी तुमी पळयता प्रुडंट. भायल्या देशांतल्यान विदेशी पोस्टा वरवीं सामान मागोवपाचें प्रमाण वाडलां. लोक आपल्याक जाय त्यो वस्तू मागयता. मात एका घडणुकेंत लोक पोस्टा वरवीं ड्रग्स इम्पोर्ट करतात तेय दिसतात. बेल्जियमसान विदेशी पोस्टा वरवीं पार्सलांतल्यान भारतांत ड्रग्स हाडपी तिग्यांक मुंबय कस्टमान धरल्या. त्या उपरांत हो प्रकार उजवाडाक आयलो. आता हो नेमको प्रकार कितें ते पळयात. बेल्जियमसान विदेशी पोस्टा वरवीं येरवड पुण्याच्या एका एड्रेसाचेर एक पार्सल येता. ते पार्सल जेन्ना मुंबय कस्टमा कडेन पावता तेन्नाच बेल्जियमच्यान मुंबय कस्टमाक एक मेसेज येता की त्या बॅगांत ड्रग्स आसात म्हणून. कारवाय सुरू करता तेन्ना तेका बॅगांत सुमार 63 लाखां रुपयाचो 230 ग्राम MDA ड्रग्स सापडटा. ते पार्सल तशेंच दवरून कस्टम दुसरे फेक पार्सल तयार करून पुण्याच्या एड्रेसाचेर धाडटा. त्या फेक बॅगाचो पाठलाग करून टीम पुण्यात वता.
जेन्ना एकलो पार्सल घेवपाक येता तेन्ना त्या मनशाक धरता. त्या मनशा सयत ड्रग्स मागोवपी तिगांक मुंबय कस्टमान अटक केल्या. तातूंतलो एक दुबावीत खंय गोंयच्या एका माजी नगराध्यक्षाचो पूत. मजगती ह्या प्रकरणात कायल्स कमिंग, श्रवण जोशी आनी आर्यन हळदणकराक अटक केल्या. आर्यन हो गोंयचो म्हूण दुबाव. सध्या ज्युडिशियल कस्टडीत तो आसा. राज्यांतल्या गुन्यांवाचो नियाळ घेवंक पुलीस अधिकाऱ्यांची रिव्ह्यू बसका जाली. चोरयांच्यो घडणुको खंय देंवतात, तोतया पुलीस आनी पुलिसाच्या नांवार फेक कॉल करतल्यांक आळाबंद हाडूंक खंय यत्न चल्ल्यात. चिऱ्यांच्यो खणी तळ्यांनी बुडून मरपाच्यो घडणुको मात वाडल्यो. आतां त्योवूय नियंत्रणाक हाडूंक खंय पुलिसांचो यत्न. गोवा पुलिसांची आयज हेडक्वॉर्टर्सान एक मंथली रिव्ह्यू मिटींग जाली. ही रिव्ह्यू मिटींग आसली ती क्रायमाची. ह्या मिटींगेक डीजीपी, आयजी आनी चडशे हायर ऑफिशियल्स जे आसता पुलिसांचे ते आसले. ह्या मिटींगेन क्रायमाचे जे केसीस आसात, कांयचे केसीस जे पेंडींग आसा तेंची रिव्ह्यू कितें आसा आनी कितपत ही केसीस पावल्या हेजेर एक डिस्कशन जालें. काही ऑफिशियल्सांनी अशेंय सांगलां की थेफ्ट केसीस जे आसतात ते कांयच्या प्रमाणात कमी जाला. ह्या मिटींगेन कांयशे डिस्कशन अशें आसले की जे आयजकाल खुबशे फेक कॉल्स अशे येता. ह्या गजालींचेर डिस्कशन जालें आनी तेजेर कशें कितें एक्शन घेवपाचें हेचेर एक कितें तरी प्लॅन करपाचो अशें ह्या मिटींगेन रिव्ह्यू जाला. आजकाल जे ड्रावनिंग केसीस गोंयांत जाला तेजेरय मेजर डिस्कशन जाला आनी कांयशे ते हॉटस्पॉट्स आहा ते तेंच्यांनी बॅन करपाचे आनी तेजेर फुडली एक्शन कितें करपाची हेजेरय डिस्कशन आयच्या मिटींगेन जाला. स्टुडंटा खातीर चेतन गवस. केन्ना केन्ना सरकाराच्या इव्हेंटां खातीर एखादे दुसऱ्या कामाची साधन सुविधा खंय काडून दवरची पडटा. पणजे कांपालार उबारिल्ल्या बेसबॉल ग्रावंडाचें हेंच जालां. फिश फेस्ट, नॅशनल गेम्स असले इव्हेंटांक लागून बेसबॉला खातीर उबारिल्ली साधन सुविधा खेळा खात्याक खंय कवळून दवरची पडली. 2.5 कोटींचो बेसबॉल ग्रावंड गायब जालो. ताचेर खेळा मंत्री गोविंदाचो खुलासो. खासा रिपोर्ट. खेळा मंत्री गोविंद सांगता ते प्रमाण बेसबॉल ग्राउंडाच्या चेन लिंक फेन्सिंग काढून दवरली. डग वाउट बांबोळेच्या एथलेटीक स्टेडियमार वावरात आसात आणि उदकाच्यो स्प्रिंकलर्सांच्यो टाकयो कांपालारूच आसात म्हूण गोविंद सांगता. बेसबॉल 36th नॅशनल गेम्सां भितर इन्क्लूड केल्लो आशिल्लो आनी त्या अनुशंगान ज्या वेळाचेर 2021 हे ग्रावंडाचें काम तशें सुरू आशिल्लें. 36th नॅशनल गेम्साक बेसबॉल इन्क्लूड केल्लो आशिल्लो आनी 37th बेसबॉल ड्रॉप केल्लो आसा इंडियन ऑलिंपिक एसोसिएशन बिकॉज ऑफ द इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स ऑफ द फेडरेशन. आनी वॉटर स्प्रिंकलिंग टँक जी आसा पळय ती ऑलरेडी टँकूय एक्झिस्टींग आसा. डगआउट्स आमी शिफ्ट करून आमी बांबोळी कुजिरा कॉम्प्लेक्साचेर आमी ते यूज करता. आमी थंय व्हरून दवरलेले आसा. आनी जो फेन्सिंग जो आसा चेन लिंकर्स फेन्सिंग कारण आमकां 37th नॅशनल गेम्साक तो ऑब्स्ट्रक्शन जातालें हें जें फेन्सिंग घातलें तें आमी काडिल्लें आसा आनी स्टॅक करून दवरलेलें आसा. दुसरी गोश्ट हो जो ग्रावंड जो आसा पळय न्ही गव्हर्मेंटाचे विविध कार्यक्रम जाल्ले आसात. आरोग्य एक्सपो जाल्लो आसात आनी 3-4 मोठे कार्यक्रम थंय जाल्ले आशिल्ले. मंत्री गोविंद गावडेचो कांपालाच्या ह्या स्टेडियमा खातीर मास्टर प्लॅन करपाचो विचार चल्ला. बेसबॉला खातीर कांपालारूच मातसो कुशीक मिरामार पणजे रस्त्याक तेकून सेटअप जातलो म्हूण गोविंदाचो प्लान. आनी ते आमी रिइरेक्शन परत करतले. बट रिइरेक्शन आमी अशे तरेचे करतले की इट इज अ बाउंड्री ऑफ द ग्रावंड इन बिटवीन द मेन जो रोड जो आसा कांपाल टू मिरामार वचपाचो तेजे भितर तो आमकां आमी रिइन्स्टॉल करपाचो आमचो प्लॅन ऑलरेडी वी हॅव टेकन अ डिसिजन. अशे बरेचशे ग्रावंड जे आसा नॅचरल कॅलॅमिटी जो ग्रास ग्रावंड तशेंच मेंटेन उरतात तशांतल्यो कांय गोश्टी ना. पण डेफिनेटली हांवें ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी त्या कांपाल जो एंटायर जो स्ट्रेच जो आसा ते पूर्णपणेन ताका एक मास्टर प्लॅन करपाची सुद्दां आमी तयारी केल्ली आसा. पुराय देशांत 1 जूना सावन ड्रायव्हिंग लायसना खातीर पद्दत बदलता. मात गोंयांत नेमात बदल जायना. केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी हायवे मंत्रालयाच्या निर्णया प्रमाण आतां RTOचे अधिकारी ड्रायव्हिंग टेस्ट घेवचे ना. एक्रिडेटेड प्रायवेट ड्रायव्हिंग सेंटरां लायसनां दितलीं.
गोंयांत तशी मोठी ड्रायव्हिंग सेंटरां नाशिल्ल्यान गोंय सध्या अपवाद. 1 जुना सावन ड्रायव्हिंग लायसना खातीर RTO ऑफिसांनी वचून ड्रायव्हिंग टेस्ट करपाची गरज ना. नव्या नेमा प्रमाण एक्रेडिटेड प्रायव्हेट ड्रायव्हिंग सेंटरांतूच लायसनां दितले. प्रक्रिया सोपी करपा खातीर हो नेम. मात गोंयांत तशी मोठी ड्रायव्हिंग सेंटरां नाशिल्ल्यान गोंयांत नेम बदलपाचो ना. येरादारी खात्याच्या सुत्रांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण गोंयांत 126 ड्रायव्हिंग स्कुलां आसात. मात मोठी एक्रेडिटेड सेंटरां एकूय ना. मोठी एक्रेडिटेड ड्रायव्हिंग सेंटरां आसपा खातीर 2 एकरा भितर ड्रायव्हिंग ट्रॅक आनी हेर सुविधा आसप सक्तीचें. गोंयांत केंद्राचे नेम पुराय करपी मोठी एक्रेडिटेड ड्रायव्हिंग टेस्टिंग सेंटरां उबारपाची प्रक्रिया चल्ला म्हूण गोंय सरकारान केंद्र सरकाराक कळयला. सद्याक RTO ऑफिसरूच गोंयकारांची ड्रायव्हिंग टेस्ट घेवन लायसनां दितले. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी. दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवालाक सुप्रीम कोर्टाचो मोठो धपको. अंतरीम जामीन 7 दीस वाडोवचो म्हूण केजरीवाल सुप्रीम कोर्टांत गेल्लो. अर्ज सुप्रीम कोर्टान भायर मारलो. केजरीवालाक 2 जुनाक सरेंडर जावचो पडटलो सुप्रीम कोर्टान स्पश्ट केलां. केजरीवाल 2 जुनाक परत जेलींत. उद्देगीक वचणुकांनी कंपन्यांनी ड्रायव्हरांची आल्को टेस्ट करची म्हूण ट्रॅफिक सेलांचे कंपन्यांक IDC आनी उद्देगीक संघटनाक लेटर. IDCचो अध्यक्ष रेजिनाल्डाचो निर्णयाक येवकार. ट्रॅफिक सेलाचें लेटर मेळटनाच सगळ्या कंपन्यांनी ड्रायव्हरांक आल्को टेस्ट सक्ती करता म्हूण आलेख्स उलयला. GSI म्हणटा अपघात उणे करूंक गजाल बरी. वेर्णा कंपनीच्या बसीच्या एक्सिडंटात 5 कामगार सोंपले उपरांत ट्राफिक सेलाचो ड्रंक अँड ड्रायव्ह विरोधात कारवायेक नवो पर्याय. कंपन्यांनी तांच्या ड्रायव्हरांची अल्कोहोल टेस्ट करची ट्राफिक सेलाचे कंपन्यांक लेटर. IDCचो अध्यक्ष रेजिनाल्डाचो निर्णयाक येवकार. लेटर मेळटकीच सगळ्या कंपन्यांक कायदेशीर करतलो म्हूण रेजिनाल्ड सांगता. RTO collect a right to us because on our own we don't have a mandate for that. It is not our mandate to write to them. But irrespective, to avoid such types of things in future, we don't mind writing. We will have all the factories written. Not only factories, we will identify who is doing the transport, and we will tell them to make it mandatory for the drivers to be checked. But RTO should in fact check them once in a while so that they fear. And you know what has happened is, I think more so, if anybody is caught, they should not be, they should be very strict about it. GSIAचो अध्यक्ष दामोदर कोचकर म्हणटा अशें जाल्यार एक्सिडंट देंवतले. कंपन्यांक खंय टेस्ट करपाक व्हडले न्ही. बसीचेर कोण चडटा कांय कोणाचोच कंट्रोल आसना. आनी त्या खातीर हांवें कितें म्हटलें, इट्स नॉट ओन्ली द इंडस्ट्री प्रॉब्लेम न्ही हो सगळ्या गोंयांत इतले सर्रास एक्सिडंट जाता पळय. वन ऑफ द रिजन इज बिकॉज ऑफ अल्कोहोल. वन ऑफ द रिजन. आनी म्हाका दिसता की वी कॅन स्टॉप दॅट इफ यू टेक प्रॉपर प्रिकॉशन. आतां फॅक्टरी सारकिल्ल्या जाग्यार जेन्ना तांचे स्टाफूय कंपनीचे स्टाफूय इनवॉल्ड आसता. आतां ही जर बस फाल्यां आनी खंय एक्सिडंट जाल्ले जाल्यार स्टाफाकूय डॅमेज जातले आशिल्ली न्ही, कितलेशेच लोकांक हें जातलें आशिल्लें. आनी इट्स नॉट व्हेरी डिफिकल्ट. वॉचमॅनाक जर तुवें सांगलें अल्कोमिटर घेवन चॅक कर, ताचें फक्त ड्रायव्हिंग लायसन्स चॅक करपाचें. कित्याक एक फावटी ड्रायव्हर लास्ट मिनीट चेंज जाता, ओनरा कडेन ड्रायव्हर येना आनी तो त्या पावपा खातीर कितें तरी खंयचो तरी जुगाड करता, दुसरो ड्रायव्हर हाडटा आनी ताका वयर बसीर चडयता. सो वॉचमॅन हो कितें आसता त्या जाग्यार अवेलेबल आसता. सो ताणें फक्त चॅक करपाचें, बाबा तो ड्रायव्हर खरेंच लायसन आहा ताचे कडेन, पिल्लो आसा काय ना. इतले सिंपल जर केअर घेतले न्ही जाल्यार असले एक्सिडंट आमी हेचे फुडें एवॉयड करूंक शकता. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी. घेऊ एक बारीकसो कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावत प्रुडंट. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस हातूंत आयर्न, झिंक, फॉलिक ऍसिड, व्हिटॅमिन A, B सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यार पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस. घराघरांनी पंचामृता.
4 तारखेर लोकसभेच्या गोंयच्या दोन्ही मतदारसंघांचे मतमेजणेक यंत्रणा तयार. उत्तरेची आल्तिना सरकारी पॉलिटेक्निक कॉलेजींत, दक्षिणेची मडगांवां दामोदर कॉलेजींत जातली. मुख्य वेंचणूक अधिकारी रमेश वर्मान मतमेजणेची मांडावळ सांगली. मतमेजणेचे 8 ते 9 रावंड आसतले. सगळे थारिल्ले प्रमाण जाले जाल्यार दनपार मेरेन निकाल. Preparations, so I want to tell you that we are fully prepared for counting on 4th June. Counting will be taken place at both the district level. Our DOs are ready with their team. Training has been done. However, the new AROs also are going to be under trained. One training has been already finished and another training is going on. So that North Goa counting center is at Government Polytechnic College Althini. Whereas in South Goa it is at Sri Damodar College of Commerce and Economics. Earlier elections also the same places were the counting centers. In counting centers we have different counting halls for our assembly constituency. So simultaneously we will start our counting process. If everything goes right as per our preparation and as per our guidelines, we will definitely try to come up with the results in the afternoon. श्रमधाम येवजण आतां आयल्या. हांव आमदार जावचे पयलीं प्रियोळ मतदारसंघांतल्या लोकांक घरां बांदून दिल्यांत, मात केन्नाच पब्लिसिटी म्हणटा ती केली ना. प्रियोळचो आमदार मंत्री गोविंद उलयला. 2 दिसां फाटीं सभापती रमेश तवडकरान ताची श्रमधाम स्कीम घेवन प्रियोळा एंट्री मारिल्ली. बरोबर आदलो आमदार मंत्री दीपक ढवळीकारूय आशिल्लो. आणि हेजे पयलीं वेलकम केल्लें आशिल्ली श्रमधाम सारकेली बरी ती योजना जी आसा ते लोकांचें जर बरें जर जाता जाल्यार अवश्य इम्प्लिमेंट करची. हेजे खातीर हांवें ऑलरेडी वेलकम केल्लें आसा. म्हाका दिसता हांव आमदार जावचे पयलीं हें काम करपाक लागिल्लें आशिल्लें. आनी म्हाका दिसता मडकय म्हाजे मतदारसंघान सुद्दां न्ही, मडकय मतदारसंघान ज्या वेळाचेर हांव म्हजें घर मडकय मतदारसंघान जे म्हजे कडेन जे कोण आयले आनी केन्ना हांवें स्वप्न सुद्दां चिंतून नाशिल्लें की हांव आमदार जातलो आनी कितें त्या वेळाचेर हें सगळें काम करता. म्हाका अशेंच तरेचें एक प्रपोजल आयलें की सर म्हजें घर खूब डॅमेज जाल्लें आसा आनी हें पावसांत पडपाक शकता. आनी एका मांडाचेर हांवें एका उतर दिलें की तुका कितें जाय बाय. ताणें म्हाका लिस्ट काडून दिलें आनी ते लिस्ट प्रमाणे हांवें तें सगळें तांकां सामान दिवपाचें. आनी ऑलरेडी आय हॅव प्लेस्ड अ ऑर्डर. आफ्टर 4-5 days ऑफ टायम म्हाका कळ्ळें की हें जें घर जें आसा पळय न्ही तें श्रमधामच्या योजनेच्या अंतर्गत घेता. सो ज्या वेळाचेर एक घर ज्या वेळाचेर तुमी घेता त्या वेळाचेर हांव तातूंत फोर्स करपाक शकना. हांव इतलेंच म्हणटालो आयज ताका श्रमधान योजनेच्या अंतर्गतूय घर ना आनी जें हांवेनूय जें कितें कमिटमेंट ताका दिल्लें आशिल्लें तेंवूय ना जावन पडलें. म्हणजेच आनी कितलींशीं घरां आशिल्लीं. म्हागेलो प्रियोळ प्रगती मंच जो आसा पळय न्ही ह्या प्रियोळ प्रगती मंचान हांव आमदार जावचे पयलीं हें काम आमी सुरू केल्लें आशिल्लें. बट आमी घर फक्त आमचे प्रियोळ मतदारसंघान आमी बांदिल्लें आहा. पूण बाकीचो जो आदार जो आसा पळय न्ही प्रियोळ प्रगती मंचान केलो पळय न्ही तो आख्खे गोंयच्या लोकांक केल्लें आहा. हें जें कितें आहा पळय न्ही तें आतां आमी हें काम आमी समाज सेवेचो व्रत ज्या वेळाचेर पदराक बांदिल्लो पळय न्ही त्या वेळाचेर करपाक लागिल्ले आसात. स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून काकोलो मोला लागसारचें जंक्शन बंद केल्ल्यान लोकांचे हाल. कांपाला वेल्यान मधुबना कडेन वतल्या लोकांक शाराक भोंवताड मारून वचचें पडटा. इतले मजगतीं ताज विमानता कडच्यान मधुबरा मेरेनचो बंद केल्लो रस्तो सुरू केलो तितल्यान मातशी थाकाय. आमी सद्या आसा काकुलो मॉल जंय आसा सांतिनेज त्या जंक्शनाचेर आसा आनी तुमी पळोवपाक शकता की हे जे जंक्शन आसा ते स्मार्ट सिटीच्या कामा लागून हांगासर बंद केला आनी जे लोक हो रस्तो जे डेली वापरतात त्या लोकां खातीर ही एक म्हायती आसा की हो जो जंक्शन आसा तो सद्याक स्मार्ट सिटीच्या कामा लागून हो जंक्शन सद्या बंद करपाक आयला. तुमी पळोवपाक शकता जशें कांपालच्यान जे बाल भवन आसा थंयच्यान हो रस्तो काकुलो मॉला कडेन सांतिनेज येतालो लोकां खातीर हो ओपन ना कारण हांगासर जे जंक्शनार जे मेजर काम आसा ते सद्या काम चालू जाला. तुमी हांगासर पळोवपाक शकता की जे सिवेजीचें काम तशेंच जो हो रस्तो आसा ह्या रस्त्याचे
जे काम हांगासर चालू केला त्या कारणान हो जो रस्तो आसा आनी हो जो मेन जंक्शन आसा तो जंक्शन सद्या बंद करपाक येयला आनी हांगासर पयलीं जे काकुलो मॉला कडल्यान टोंका जो रस्तो वता तो बंद आशिल्लो, ताजे मागीर ही सायडीकचे जे जंक्शन आसा ते चालू आशिल्ले, पूण ते सद्याक लोकांक वापरपाक मेळचे ना. ते जंक्शन स्मार्ट सिटीच्या कामां खातीर बंद आसा. ही नोट लोकांनी जे डेली हो रस्तो जे वापरतात त्या लोकांनी ती नोट घेवपाची गरज आसा. तितूनच आनी एक अपडेट म्हणल्यार जो सांतिनीज जो चर्ची कडल्यान विवांता कडल्यान जो शितला मेरेन जो रस्तो येतालो तो बंद आशिल्लो, तो सद्या लोकां खातीर ओपन केला. आमी दुसरो जर रस्तो पयलो जो काकुलो मॉला वटेन वता तो जो आमी तुमकां अपडेट हाडला की फुडें जे जंक्शन आसा काकुलो मॉला कडेन जंक्शन आसा थंयसर ते जंक्शनूच बंद केला. जाल्यार तुमी जर हो रस्तो वापरपाक सोदता काकुलो मॉला कडेन जावं कांपाल बी वचपाक जाल्यार तो वापरूं नाका, कारण फुडें जे जंक्शन आसा थंय जंक्शना कडेच तो रस्तो बंद केला. सुमार 600 किल बीफ घेवन बेळगांव सावन गोंयांत येतली पिकअप खानापूर पोलिसांनी धरली. गाडी सोडून ड्रायव्हर आनी वांगडी फुज्यो. पोलिसांनी 78,000चे मांस आनी पिकअप जप्त केल्या. खानापूर पुलीस फरारी जाल्ल्यांक सोदतात. मांस खंयच्यान हाडलें ताची खंय चवकशी चल्ल्या. बोरये बेतोडे बायपासार ड्रायव्हराचो कंट्रोल गेल्ल्यान जीप घरार कोसळ्ळी. घराचें बरेंच लुकसाण जालां, मात कोणाक दुखापत जाल्ल्याची खबर ना. दाबोळे 4 गाडयांचो एक्सिडेंट. मुखार आशिल्ले मोटारीन अकस्मात ब्रेक मारिल्ल्यान फाटल्यो गाडयो एकामेकाचेर मोखल्यो. गाडयांचें लुकसाण, कोणाक दुखापत ना. मजगतीं हणजूण ट्युरिस्टान रेंट कॅब गटारांत घाली. गोंय बेळगांव हायवेचेर येरादारी 2 वरां ठप्प. गणबैल टोल नाक्याचेर राजकीय पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक टोल घेनासतना सोडटात म्हूण काँग्रेस फुडाऱ्यांनी 2 वरां रस्तो आडायलो. बीजेपीच्या कार्यकर्त्यां कडच्यान टोल घेनात काँग्रेसवाल्यांचो दावो. लागसारच्या शेतकारांक खंय टोल माफ करचो. 10 लोकांना तुम्ही एक्झम्प्ट करता. शेतीला जायला किती पैसे घातलो आरसी बुक मध्ये आणि बीजेपीच्या लीडरला एक्झम्पशन. घर त्यासाठी 200 फुटाला शेती 200 फुटाला त्या बाजूला शेती, टोलनाक्याच्या त्या बाजूला घर. जवळपास एक 10-12 खेडी आहेत साहेब, 2-3 किलोमीटरच्या आवारामध्ये. या जे इथले लोक आहेत ते ये जा करताना त्यांना इथं टोल नाक्यावरती इथं जे टोल आहे ते अमाऊंट भरावं लागते. हा एवढा मोठा अन्याय आहे की काही लोकांची घरं या टोल नाक्याच्या ह्या बाजूला घर आणि टोल नाक्याच्या त्या बाजूला शेती आहे, अशाने सुद्धा इथं भरावं लागतंय. आम्ही कितीतरी पेशंट आमच्या गाड्यामधून ज्यावेळेला घेऊन येतो साहेब त्यावेळेला यांनी पेशंटांना सुद्धा असलेलं इमर्जन्सी असलं तरी याने सोडत नाहीत. पण कुठला जर राजकीय पुढारी नेते मंडळी आली तर त्यांनी हा लवकर आपला जे काय हे आहे ते ओपन करून त्यांनी फ्रीमध्ये पाठवून देतात. अशा प्रकारचे भरपूर अन्याय झालेले आहेत साहेब. बेळगाव गोवा राष्ट्रीय महामार्गाचेर आशिल्ल्या गणेबैल हांगासर आशिल्ल्या टोल नाक्याचो मनमानी कारभार सुरू आसा. तशेंच लोकप्रतिनिधी आणि पदाधिकाऱ्यांच्यो काही जी वाहनां आसा ती वाहनां थंयसून टोल फ्री म्हणून ती वाहनां सोडली जातात. तेका लागून संतापलेल्या काँग्रेसच्या कार्यकर्त्यांनी गणेबैल हांगासर वाहनां अडवून स्ट्रायक केले आणि या स्ट्रायकाक लागून सुमारे 2 तास ही ह्या महामार्गातली जी वाहतूक आसा ती ठप्प जाल्ली. त्यानंतर खानापूरचे जे पोलीस निरीक्षक आसा तेंच्यांनी घटनास्थळी जाऊन जे हे स्ट्राईक आसा ते स्ट्राईक तेंच्याशी मध्यस्थी करून ते तात्पुरते स्थगीत केल्ले आसा. पुरोडंडा खातीर हांव प्रमोद पोंडे. हळडोण्या मयडेचे जोशुआ डिक्रूजान 10वीक 83% मार्क घेतले. ताचो एकूच हात सारको वेवस्थीत आसा, दुसरो सारको ना, दोनूय पांय ना. तो म्हणटा भुरग्यांनी कितल्योय समस्या आसूं हार मानपाची ना. जोशुआ दिव्यांग आसूनय 6 म्युझिकल इन्स्ट्रुमेंट वाजयता. डिसेबिलिटी रायट्स संघटनेन परफॉर्मर जोशुआक मिडिया मुखार हाडलो. When I was to be born 3 months in my mother's stomach during her pregnancy, the doctors told her that I had no limbs, no hand, only one hand I had. So they were like to ask my mother to abort. The schools were very cooperative. They encouraged me. They treated me as a normal child. They did not treat me as a disabled person, but they treated me as a normal child. And I believe as a human being, see, I am a human being. I have a complete functional brain. I believe that I am a normal human being like all of you. And nothing makes me separate or special in a way. I am though little bit special, but
not a lack of anything. He is a great inspiration to persons with disabilities, and it is also a message to parents of children with disabilities, because 15 years ago the doctors had told his parents to abort the child because he would be born with abnormality. And it is shocking that today, in spite of advanced age and technology, doctors are still advising the parents to abort children because they will be born with a disability or with some defects. So we have today a very inspirational story for you. ह्यो खबरो इतल्यार सोंपतात. प्रुडंटाक फॉलो करात. प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.